nyaman kudu Bapa dewasa Tekluang cobagun Devak wakarnya दिव्य पड़ो राया नमस्कार करिया दिव्य तोड़न राया नमस्कार करिया धूप धूप ताची स्तुति गासोया धूप धूप ताची स्तुति गासोया नमन नमन बापा नमन जिजु क्रिस्ता नमन पवित्र नमन त्रिएक देवा नमन नमन बापा नमन जिसु क्रिस्ता नमन पवित्र नमन त्रिएक देवा गायनानी उडवीक नावड्या वियोल सितारानी कीर्ती गासोया गीता गायनानी उडवीक नावड्या वियोल सितारानी कीर्ती गासोया हातोगार हातलो संतोष सुसर्या Tuhan halo santo susaria halon dalo naso naso nauta jigavya halon dalo naso naso nauta jigavya naman naman bapa naman Jesu Krista Yesus Kristus naman pawitranya naman tribewa Sugya Saktin Bapa Guloma Ukya Kalsan Karya Mona Dewa Swagat Kar Tale ubar hasodon tukas kaltokar Tale ubar hasodon tukas kaltokar जीवनी तुझे आपण तू देवा मोकस जीवनी तुझी अर्पण तू देवा मोकस नमन नमन बापा नमन जेजू क्रिस्ता नमन पवित्र नमन त्रिएक देवा नमन
Jesu Krista. Naman pavitradnya, naman Tribela. एक घडीभर हात जोडून तुमच्या कुडीचे डोळे दापून अंतस्करणाचे डोळे तुम्ही उघडा. भावार्थाचे डोळे तुम्ही उक्ते करा. तुमच्या भरवशाचे डोळे तुम्ही उक्ते करा. सुम्यात तुमकां असलेल्या त्या विश्वासपणाचे डोळे उक्ते करा. भावार्थाच्या डोळ्यांनी जेजूक पळया. भावार्थाच्या डोळ्यांनी जेजूक सत माना. त्याच भावार्थाच्या डोळ्यान जेजूच्या पायां तळाया. तुमकांच तुम्ही हाण जेजूच्या पायां तळा दवरा. डोळे दंपन हात जोडून जेजू मुखार तुम्ही बसा. शांतपणी, दीनपणी, कलतेपणी, भक्तीपणी तुम्ही बसा. वो वेळ भो मला अधिक वेळ. आज तुम्ही जेजूच्या पायां तळा ताजी कृपा जरसो वेळ, ताजो मोग आपणावसो वेळ, ताजी दैविक सकत कितें म्हणलें तो अनुभव करचो वेळ, ताजो उजवाड देखचो वेळ. सुम्याक आनीक जाणां जावन ताज्या मोगार पडचो वो वेळ. जेजूस स्वामी, जेजूस एकलोच म्हजो स्वामी सडवंदार म्हणून जेजू मुखार हे सत मानून घेवचो आनी भावार्थ उसारचो वो वेळ. कोण या भावार्थांत आज घट जाता, तीर जाता, ती अंगात तावन आशिर्वादाचो शिवोर घेवन पाठीं येतात. कोण या भावार्थांत आज स्थिर जातात. आज कितें तुम्ही मागतात, कोणा खातीर मागतात ते तुम्ही खंडित घेतल्यात म्हणल्यार भरवशान तुम्ही पाठीं येतात. आज तुझ्या खातीर हेर कोणे मागची गरज ना. जर तर आजच वो भावार्थ तुका जेजू थंय, ही फातयेनी तुका जेजू थंय, हे सत तूं जेजू मुखार उसारताय वय तर या फुडां तुज्या खातीर कोणाच मागची गरज ना. कितें तूं मागताय तें तुका मेळटलें. कालच्या दिसा जेजून सांगले उतार, अजून पर्यंत मुझे नांवी तुम्ही कितेंच मागोंक ना. तुम्ही मागलें दुसऱ्यांच्या नांवान, सांता सांतिनेच्या नांवान, देवनय जाल्ल्यांच्या नांवान, देखून तुमकां मेळोंक ना. मुझे नांवी अजून पर्यंत तुम्ही कितेंच मागलेलें ना. आज मागा, हांव बापा लागीं मागोन तें तुमकां दितलो म्हणटा जेजू. पयले मागा बापान बसयल्ल्या त्या ध्याना खातीर. मागा त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर. मागा सदांकाळ तुमचे सर तो मजतदार सांगाती पाराकलेत आसचे खातीर. मागा तुम्ही वयस जेजू म्हाका जाय तो सांगाती, जाय तो मजतदार, जाय तो पाराकलेत, म्हाका जाय तो सताचो पवित्र आत्मा सदांच म्हजे सगळ्या रावोंक, आसूंक, सोलोंक, म्हज्या गरजान पावोंक मागा जेजू कडेन. तुमकांच तुम्ही जेजू मुखार हाडा. आणि त्या वेळार कितें तुम्ही मागतात या फुडां त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन त्याच घडयेन तुमकां देव फावो करतलो. कितें देवाक मानता तेंच. येदोळ पर्यंत तूं चलवा लाय तर तुकाच तुमच्या जेजू मुखार हाड. येदोळ पर्यंत खंत बेजारा, इराराय, करंदाय आनी कितें पिडा, शिडा, सलवणी, एकसुरपण, निरासपण, भिरांत कवचेने, आखांत, पाताक, आळसाय, सलवणी, नष्ट, दुस्मान, हे सकट तुझे ते आसन तुका नाश करून पळयता तर आज तुकाच तुझे जेजू मुखार हाड. सांग जेजूक, आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी, राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आज तुझो म्हजो हात धरून तूं चलय म्हाका जेजू.
आसता तुजो मोग करूंक तूं शिकय म्हाका जेजू आसता सत कितें तूं तुज्या उतरां म्हाका कळय म्हाका जेजू सताची नितीची जैताची जिविताची वाट तूं दाखय म्हाका जेजू तुजो उजवाड म्हाका दाखय आनी म्हजेर तो फांकासो कर जेजू तुजी कृपा दिवन हर एका गरजान म्हाका पाव जेजू म्हजे समें राव जेजू म्हज्या काळजान मनान कोणी आत्म्यान दिवन बिडार कर जेजू तुझी येवजण कितें म्हाका म्हजे खातीर म्हणलें म्हाका दाखय जेजू आनी ह्या घडी आमी जेजूक उलो मारया नियाळ करा तुमकां तुमी जेजू मुखार हाडा आयलां तुजे सरशी पावलां तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पायला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पायला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू धरून सोलय म्हाका मोग करूंक तूं शिकय म्हाका हात धरून तूं सोलय म्हाका मोग करूंक तूं शिकय म्हाका ये म्हजे लागीं राव म्हजे संगी ये म्हजे लागीं राव म्हजे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू कितें तें कळय म्हाका वाट नितीची दाखय म्हाका सत कितें तें कळय म्हाका वाट नितीची दाखय म्हाका ये म्हजे सवें कर जिवीत नवें ये म्हजे सवें कर जिवीत नवें आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू उजवाड तुजो दितो म्हाका कृपा तुजी लाभय म्हाका उजवाड तुजो दितो म्हाका कृपा तुजी लाभय म्हाका चल म्हजे सवें राव म्हजे सवें चल म्हजे सवें राव म्हजे सवें आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू
राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू तुका आस्तून जेजूच्या हातान घाल तुजी खंत कितें बेजार कितें सगळी जेजूक सांग ह्या संवसारांत कितें सगळें घडलां तूं जाणाय पण सदां काळ तुजे सवय आसून तुजी जतन घेवंक तुका सांबाळूंक तुज्या हर एका गरजांत पावोवंक ताणें बसयला मजतदार ताणें बसयला तुका आनी म्हाका आमकां जण एकल्याक सांगाती पाराकलीत तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत पावसो खरो विश्वासी इश्ट ताणेवन भुकेवन लालेवन अत्रेगान आउंडेवन माग जेजू लागी माग या घडये दावीदराय म्हणटा न्ही जशें एक मेरू नितळ उदकाक आशेता जशें शेळयो बोकरे पाचव्या सरावाक आशेतात जशें माश्टल्यो उदकांत हेने तेने वचोंक नितळ झरीक सोदतात पळा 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 जावन वाळच्या झरींत वयर सकला वचोंक सोदतात त्या भाशेन जशी सुकणी आकाशार वाऱ्यांत दोलोंक सोदतात त्या भाशेन जशें एक बाळ भुरगें आवयच्या वेंगेंत रावोंक न्हिदोंक कुशी व्हरता त्या भाशेन जशें मोग करनारा एकामेकाच्या हाताक हात धरून बसोंक कुशी व्हरतात त्या भाशेन कशे दोग मोगाचे इश्ट एकामेका मेळोंक सोदतात त्या भाशेन कसो एक शिक्षो भुरगो खरेंच आपल्या गुरूच्या पांया तळा बसून शिकोवंक आशेता त्या भाशेन तुका तुजे मुखार हाड ही थान ही भूक थांबवची बागोवची जेजू मात्र भाव भयणी मोगाची ती थान खरो मोग अपरिमित मोग निस्वार्थ मोग धर्मार्थ मोग शाश्वत मोग त्याग असो मोग केवळ जेजू ते मात्र तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा देखून जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें आत्मो म्हजो लालेता तुका येसू मिया वय ताज्या मोगाक त्या कुरपेच्या झरीक आशेवन लालेवन आमी सोम्याक उलो मारया भूक म्हजी थांबय थान म्हजी भागय तुज्या त्या मोगांत म्हाका तूं वागय दूख म्हजें पयस कर म्हजें तें आसलें सगळें वायट तें नास कर तुज्या त्या कुरपेंत ह्या फुडां म्हजें जिवीत सफळ कर म्हज्या कुडीचे भायले तशेंच भितरले घाई गुण कर म्हज्या मतींतली खंत बेजार सगळी पयस कर म्हज्या आत्म्याक घटाय दिवन सक्तेन तूं म्हाका
घट कर म्हणून जेजूक आमी आशेवन लावलेवन ताणेवन बुकेवन एका मेरवा भाशेन उलो मारया. एका मेरवा भाशेन उदक सोदून येवच्या वळच्या झरीक सोदून येवच्या मेरवा भाशेन जेच्या पांया तळ आमकां आमी हाडया आनी दवरया.
जेजसच्या आईल्या कोणाकच तो खाली हाताने पाठी धाडिना ताका उलो मारतल्या कोणाकच तो आयका नासता रावाना ताका सत मानतल्या कोणाकच ताची काकलूत मेळा नासतना रावाना जेजू म्हणजे समी म्हळ्यार सोडवंदार आपले प्रोजेक्ट तो सोडयतलो आपले प्रोजेक्ट तो सोडयतलो ताका चिटकोन रावलेल्यांक तो सोडयतलो ताका सत मानतल्यांक तो सोडयतलो ताका वळखाल्ल्यांक तो सोडयतलो ताका समी म्हणून सोडवंदार म्हणून कोण साक्ष देतात तांकां तो सोडयतलो पथकांतली कंती बेजारांतली पिडे शिडेंतली सर्ताच्या दुस्मनाच्या खोट्यांच्या नश्ट्यांच्या हातांतली तांकां तो सुटका दितलो सर्ताच्या अवघडांतावन अनवरांतावन विघ्नांतावन आनी आपायांतावन तोच जातलो तुजो म्हजो आमचो रक्षक समी ताका उलो मारतलो कोणूच जेकपट सोना म्हणटा देवाचे उतार ताका सत म्हणतलो कोणूच ना जावं सोना म्हणटा देवाचे उतार ताजो पाटलाव करता तो केदिंगस खंयच्याच कसल्याच काळोखांत चलचो ना म्हणटा देवाचे उतार ताजे तें आसा जिवीत भरून ओमतोच्या मापान ताजी काकलो जावन आसा वाळची झर ताजी कोरपा जावन आसा वाळची न्हंय ताजो मोग जावन आसा विशाल दर्यो ताजो सांगात जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य आनी बळ सखड आमी जेजू ते आमचो भावार्थ तुसाऱ्या उबे रावन जेजू म्हजो समी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच तुजो म्हजो आमचो पोस केल्लो एकलोच म्हजो समी एकलोच म्हजो समी हो भावार्थ आमी उसारता आसतना पळया कुरपा वाळटली हांगासर ताजी कुरपा तुमकां मेळटली दया काकळो तुमकां लाभतली ताजो मोग तुमच्या काळजांत भरतलो ह्या घडये भावार्थान एकंदरात आमी म्हणटा आसतना जेजू म्हजो समी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच तुजो म्हजो आमचो पोस केल्लो एकलोच म्हजो तुजो आमचो समी Somi Jesu mozo dhani Jesu mozo somi Jesu mozo dhani Jesu mozo somi Jesu mozo dhani
दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी धैर दिल्लो बोल दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो धैर दिल्लो बोल दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी Jesu mozo miste Jesu mozo nisti जेजू म्हजो निस्ते जेजू म्हजो निस्ते Jesu mozo miste Jesu mozo nisti जेजू म्हजो निस्ते जेजू म्हजो निस्ते जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचें रूप दिल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी
नीज वॉइस जेजू म्हजो नीज दायज जेजू मोसो निस्वास जेजू मोसो निस्तास जेजू म्हजो नीज वॉइस जेजू म्हजो नीज दायज जेजू मोसो निस्वास जेजू मोसो निस्तास कोण केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो केलो बर केलो म्हाका तासो शीस केलो कोण केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो केलो बर केलो म्हाका तासो शीस केलो एकलोच म्हजो धनी एकलोच मोसो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी हम सब भावार्थाने उसारलो बसया जेजू मुखार ह्या फुडां ताका साक्ष दिवंक केन्नाय आमी तयार रावया आज तावन तूं आनी हांव आमी ताचें म्हणलें सदांच मतीन दवरया देवाचें उतार सांगता जांकां पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता तीं जावन आसात देवाचीं भुरगीं जांकां पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता तीं जावन आसात देवाचीं भुरगीं देखून ह्या फुडां तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराच्या जानवायेन चलोवचें नाका ह्या फुडां संवसारांतल्या खंयच्याय व्यक्तींनी पदवेदारान तुका आनी म्हाका आमकां चलोवचें नाका ह्या फुडां तुज्या इश्टान ह्या आनी कोणी तुका आनी म्हाका आमकां चलोवचें नाका तुका आनी म्हाका चलोवंक ताणें दिला मजतदार पवित्र आत्मा देखीन जेजू कडेन सांगा वयसुमिया ह्या फुडां तूंच आमकां चलय सतांत नितींत उजवाडांत मोगांत कृपेंत तूंच चलय समिया उजवाडांत तूं आमकां चलय समिया तुझ्या दैवीक जानवायेन तूं आमकां चलय समिया तुझ्या दैवीक शक्तीन तूं आमकां चलय समिया तुझी दया माया खाकलो तूं आमकां दाखय समिया हेदोळ ना समजून केल्लें सगळें तूं पुसून काड समिया चिंतनांनी शब्दांनी करण्यानी आदारलेली सर फातकां तुझ्या आमले रक्तान धुवन काड समिया येदोळ प्रेम आमच्या ते असलो तो उनो भावार्थ त्या खातीर आमकां बक्षीस समिया ज्ञानार्पणान कितें आमी आदारलां तें सखड आमच्या तावन खाण उडय समिया ह्या संवसाराक लाभदान अशें ह्या संवसाराच्या खंयच्या सक्तीक दुडवाक गिरेस्कायक जानवायक पदवेक या अधिकाराक मानाक या स्थानाक आशेन अशें सदांच तुझ्या सावळेंत रावंक तुका चिडकोन जियोंक तूं शिकय समिया आनी त्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सुवनें जावचें ना
दावीद राय भशेन आज तुवें आनी हांवें हांगासरल्या हर एकल्यानी सांगूंक जाय, सर्वेस्पर म्हजो गवळी देखून कांयच म्हाका उणेना. जेजू म्हजो खरो नीज एकच श्रेष्ठ बरो गवळी देखून कांयच म्हाका उणेना. हर एक तुजी गरज ह्या घडये जेजू मुखार आमी हाडटा आसतना धैर्यानुसार स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. तुमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरता आसतना कोणाची ती गरज म्हण तुमकां बघता, तुमी जेजू मुखार उबे रावा त्या दाळा आनी भावार्थान आमी सतमान्या सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. कोणाच्या मतीन खंत आसा, बेजाराय आसा, ह्या घडये ती उबे रावात जेजू मुखार. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना म्हणटस खंडे जावन स्वामी आवय ह्या सर भाव भयणीच्या मतींतली सर खंत बेजाराय इराराय करंदाय वजें भिरांत कावजेन हाकांत कितें तांकां जड जड जालां ह्याच घडी खाण तुज्या पांया तळा दवरता. जेजू तुज्या नांवान तांकां सवकसाय, तुज्या नांवान तांकां संपूर्ण तरेन गुण जावं, शांती तांचे सवय तांच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान भरोन भरोन येवं म्हणून तुका आमी उलो मारता. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. जेजूची शांती तुमच्या मनांत येवन बिडार करूं, ताची बुजवानीची उतरां तुमकां तुमच्या मतीन ते शांती समाधान हाडूं. ताणे तुमच्या खातीर रगत वारून कुसार मारून तुमकां जिवीत दिलां म्हणलें तेंच चिंता तुमकां समाधान दिवं, शांती तुमच्या सवय आसूं. जेजू तुमकां शांती दिवं. आमेन, आमेन, आमेन. बसा. कोण पिडेस्त आसा तांकां कुडीची पिडा, नाना तरेची पिडा कोणाक आसा कुडीची पिडा, जेजू मुखार उबे रावा. वैजांचो वैज तो सर वैजांक जानवाय दिल्लो वैज तो खंयच्या पिड्याक खंयच्या वखात म्हणलें ताका कळीत आसा, खंयच्या पिड्याक खंयचो धाकतर खरो बरो म्हणलें ताका कळीत आसा, खंयच्या पिड्याक तुमी खंय गेल्यार तुमची पिडा गुण जाता म्हणलें ताका कळीत आसा. देखून ह्या घडये कोणाक कुडीची कसली पिडा आसा तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या शिरां पर्यंत तळा पर्यंत उबे रावा, हात जोडून दोळे धांपून जेजूक आमी उलो मारया. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. जेजूच्या बळवंत नांवान पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ताच्या अमूल्य रक्ताच्या सक्तेन ताच्या उतार सत मानलेल्या वरवीं तुमच्या तकलेच्या माथ्यातावन पांयाच्या तळापर्यंत तुमच्या कुडीक लागलेली सर ताची पिडा कांजेच्या पांया तळा दवरता. वैजांच्या वैजा जेजूच्या नांवान ह्याच घडये तुमकां भलायकी कुडीची संपूर्ण तरान जेजू दिवं. आमेन, आमेन, आमेन. सगळे बसात. कोणाक ह्या घडये भक्ता म्हाका धैर्य जाय, म्हाका बळ जाय, म्हाका म्हजो जिणे सांगा ती पवित्र आत्मो जाय, म्हणजे एकसुरपण पयस करूं, म्हणजे निरासपण पयस करूं, म्हणजे ते असल्यान देदसपण ते पयस करूं, म्हणजे खंत बेजाराय पयस करूं. म्हाका धैर्य दिवंक, बळ दिवंक, करपा दिवंक, आदार दिवंक, आशिर्वाद दिवंक, म्हाका सांगात दिवंक चलोवंक पवित्र आत्मा म्हाका जाय. म्हाका संपूर्ण सुटका दिवंक म्हण कोणा भक्त उबे रावात. जेजून बसयला, बापान बसयलें तेणे, बापान बसयलेलें तेणे तुमकां देव दिता पर्यंत म्हणलें तें देणे, पवित्र आत्म्याचें देणे.
जेजून म्हणा तुम्ही म्हजो मोग करतात वयतर म्हणजे उपादेश पाळा हांव बापा लागीं मागतलो आनी तुमकां तो एक मजतदार दितलो जेजू आमी तुजो मोग करता ह्या फुडां तुजे उपादेश आमी पाळूंक खुशी व्हरता मागोन धाड जेजू तुज्या बापा कडेन हांगा उबे रावल्या सर्वांचेर बसयलेलें तें देणे पवित्र आत्मा वय जेजू तुका आमी लालेवन परतता आनी मागता हांव स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना जेजू बसयलेलो पवित्र आत्मा पाराकलेत मजतदार सांगाती जेजू मोग करतला तुमकां सर्वांक ह्या घडयेत जेजू देवन तुमच्या थंय असल्या बेबिरांक खावजेनी नपयस करून दी धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान जाणवाय गिन्यान उर्भाव उमेद सुटसुडाय यस घडये उबे रावल्या तुमच्या थंय सर्वांक ते भरोवन दी आमेन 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 सगळे बसात कुटुंबांत एकवट ना कोणाच्या कुटुंबांत झगडें आसा या भेदभाव आसा जावं पर राग आसा एकामेकाचो द्वेश आसा ना बक्षणे आसा जावं पर एकामेका उलयनात ह्या तुमचो अहंकार तुमकां उलोवंक सोडिना ह्या कोणाचे वडपण कोणाची ग्रेसकाय तो कुटुंबांतलो एकवट नाश करता देसवाट करता म्हण कोणाक बघता तर कोणाच्या कुटुंबांत जेजून समाधान हाडी जाय शांती हाडी जाय एकवट हाडी जाय म्हण तुमकां बघता उबे रावात खंयसर दोग वात एक म्हज्या नांवान सांगता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणटा जेजू जेजू आज तावन ह्या कुटुंबांनी तूं ये हांगा उबे रावल्या सर तुज्या भुरग्यांच्या घरांत तूं ये जेजू जाकेवाच्या घरा गेल्ल्या जेजू ह्या सर्वांच्या घरांत तूं वच आनी राव तांचे सवे लाजाराक मार्ताक आनी मारियाक भेट दिल्या जेजू आज ह्या घरांक भेट दी जेजू आनी तांचे सवे राव जेजू एमावासाच्या वाटेर त्या दोगा आशिसांनी तुका आपयलें आमच्या सांगता राव जेजू म्हणून ही उबे रावन आसले सर भुरगीं तेंच तुका सांगतात जेजू तांचे समे तांच्या कुटुंबांत राव म्हणून वय जेजू तुमचो समी तुमचो गवळी ह्या शेळ्यांची जतन कर ह्या शेळ्यांक तुज्या त्या पवित्र सभा म्हणल्यार कुडी सवे एकवटीत दवर तांकां मात्र न्ही जेजू तांच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांक तुज्या पवित्र सभा म्हणल्यार कुडी सवे एकवटीत कर जेजू एकवटीत कर जेजू स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना बापा पुता पवित्र आत्म्या सवे आसलो तो एकवट तुमच्या कुटुंबां सवे आसलो बापा पुता पवित्र आत्म्या सवे आसलो तो मोग तुमच्या कुटुंबाच्या सर्वांत आसो कशें बाप पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वळखता तशें कुटुंबांतले तुमी सक्कळ जेजूक वळखून आज जावन शांती समाधानांत जियोंक जेजूच तुमचे सवे रावन तुमच्या कुटुंबांनी एकवट मोग मायपास हाडूं जेजूच्या नांवान तें तुमकां फावो जावं आमेन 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 बसात हांगासरल्या कोणाक बघता तुवें बक्षिलाय हेरांनी तुका बक्षूंक ना म्हणून येतानी येतीन येतानी तुका बक्षी दे म्हण कोणा बघता ती उबे रावात आज कोणे बक्षी दे तुका तांचे खातीर आमी मागोवंक वेता ह्या हांगासरल्या तुका बक्षूंक कसो जाल्यार उबे राव तुका बक्षूंची कृपा दिवंक आमी मागता तुमकां कोणे बक्षी जे म्हण तुमकां मतींत आसा उबे रावा तांचे खातीर आमी मागया आनी कोणाक तुमीच हेरांक बक्षूंची कृपा जोडी जे म्हण कोणाक खुशी आसा तुमी उबे रावा ती कृपा तुमकां मेळोवन दी म्हणून आमी मागता कित्याक खंयसर बॉक्सांनी आसा थंयसर देवाची कृपा आसा खंयसर बॉक्सांनी आसा थंयसर नवें जिवीत आसा खंयसर बॉक्सांनी आसा थंयसर देवाची काकळूत आसा खंयसर बॉक्सांनी आसा थंयसर कुडीची भलायकी आसा खंयसर बॉक्सांनी आसा थंयसर माया मोग एकवट वाडटा आनी सडटा जेजू खालतेपणी स तुजी भुरगीं उबे रावल्यान अस्कत
वसुमी तूं जाणाय तुझे वेने आमी करूंक सकाळ हांव बगसूंक तुझे काळीज ह्या भुरग्यांक दी जेजू तुझे मोण तूं तांकां जेजू तुज्या मोगा खातीर तांणी हेरांक बगसूंक आनी कोणें तांकां बगसूं जाय तांकां यस घडये तांच्या काळजांत वचून पिडार कर जेजू तूंच तांकां बगसूंची कृपा दी जेजू आनी ह्या बॉक्सांक साक्ष जावन हांगा येवन एका दिसा ह्या उबे रावल्ल्या भावांनी भुरग्यांनी तुका साक्ष दिवंक जेजू म्हाका कृपा दिली बगसूंक जेजून तांकांय कृपा दिली हांगासर हांवें मागल्या वरवीं तांणी येवन म्हाका बगसयलें म्हणून सांगूंक ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद कृपा दी जेजू तीच कृपा जशें तुवें म्हळें बापा तांकां बगशी ते कितें करतात म्हूण ते नेनात तेंच वयसमी उतार ह्या भुरग्यांक तावन ह्या कोणें तांकां बगसूंक आसा तांचे तावन आयकूंक तूं तांकां फावो कर जेजू तुजी दया म्हाका काकळू तांकां दिवन तांकां दुखयल्ल्यांक बगसूंक तांच्या दुस्माना खातीर मागूंक तुजी कृपा तांकां तूं लाभय जेजू सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना जेजूचे काकळू तुमच्या तें आसूं तुमच्या दुस्माना बगसूंची कृपा तुमकां लाभो तुमकां दुखयल्ल्यांक तुमी बक्षीत आसतना कोणें तुमकां बगसूंक आसा तांणी तुमचे सशी येवंक वेगीस वाट उक्ती जावं जेजूच्या नांवान तें तुमकां फावो जावं आमेन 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 हांगासरलें शिकचीं भुरगीं उबे रावात जानवाय गिन्यान समजोनी दिवची जेजून हांगासरलीं सर शिकचीं भुरगीं बेगीन परत तुमी तुमचे शिकाप मुखारसून व्हरतात उबे रावात जेजू मुखार जेजू ह्या भुरग्यांक तुज्या हातांत हांव दवरतां ती तुजी भुरगीं जेजू तुका वळख खाल्लीं भुरगीं जेजू तुका सत्मानची भुरगीं जेजू तुज्या समजोन जानवान गिन्यान तांकां भर जेजू तुज्या नांवान ती एक दीस साक्ष जातलें तुका वर्थे मार्क्स तांकां वर्थे बरें रिजल्ट तांकां आनी जाय पुरती जानवाय तांकां तूं दितलो सुम्या कित्याक तूं जावन आसाय जानवाय वय जेजूक तुमच्या काळजांत मनांत कुडींत सदां काळ येवन रावंक बिडार करूंक तुमी जागो करून दिया खंयच्याच परिक्षांनी तुमकां कश जावचें ना केदींगच तुमकां उणें मार्क्स मेळचे ना तुमी आशा लावनी 100 मार्क्स हर एक फावटींग तुमी आशा लावनी 100 मार्क्स जेजू तुमकां दितलो कित्याक बरोंक तुमचो हात तो घट्ट धरतलो तुमच्या मनांत तो सारकी जाप जावन जानवाय जावन गिन्यान जावन येतलो भियेल्ल्या तुमच्या मतीक तो धैर्य दितलो मात्र न्ही ती सर्गीची जानवाय तुमकां दिवन कितें बरें कितें वायट कितें गरजेचें कितें सारकें त्या सारक्या सवालाक सारकी जाप तुमकां जेजू दितलो तिका जेजू गुलो मारा आनी ताजो आदार जोडा सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना जेजू 12 वर्सांच्या प्रायातून जानवायन भरुल्लोय वर्ती जानवाय सर्गींची तुवें आपणायल्ली तेच जानवाय ह्या सर भुरग्यांक दी जेजू तांच्या मोतींत ये जानवाय जावन आनी कित्याक तांच्या मोतींत आसूंक न्हू तें सगळें पयस कर संवसाराची कुशालाय जावन दी संवसाराची वटण्यो जावन दी कितें तांच्या मोतींत जानवाय आपणाव कितें आडरवलां तें पयलें खाट जेजू आनी कितें गरजेचें तेंच तांच्या मोतींत भर जेजू आनी तांची मनां हळू कर ह्या फुडां शिकल्लें हर एक समजोन तांच्या मोतीन सदांच उराशें कर आनी मुखल्या सर तांच्या परिक्षांनी तांकां जैतेवंत कर जेजू तुज्या नांवान तें तांकां बसयता आमेन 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 बसात हांगासरले कोण ते युवा जन शिकोवन जालां कामा खातीर बऱ्या पुढारा खातीर राखून आसात ह्या घडी उबे रावात जेजू मुखार बऱ्या पुढारा खातीर ह्या जिणे सांगात्याक सोदून आसात सांगातीन सोदून आसात ह्या घडी देवान विंचलोलो देवान तुजे खातीर तयार केल्लो या केल्लेली इस्ती जिणे सांगात ह्या सांगातीन देव दिवंक खुशी व्हरता तसले उबे रावात ह्या बऱ्या पुढाराक कामाक सोदून आसले उबे रावात शिकप जालां कामा खातीर राखून आसात बऱ्या कामा खातीर बऱ्या पुढारा खातीर ह्या जिणे सांगात्या खातीर ह्या सांगातीने खातीर कोण हांगासर राखून आसा उबे रावात ह्या घडी आमी मागता देवान विंचलोलो सगळें तुजें जिवीत तुका
शांती समाधान दितलो मात्र न्ही दिवचे तसली एक संगातीन देव बिरांतीची संगाती मात्र न्ही देवाक पयलो स्थान मान दिवचो वर्तो मोग केलो संगातीन मात न्ही खंयसर देवाचो मोग आसा थंयसर बरें काम बरो पुढार बरें जिवीत बऱ्या सांबाळाचें मात्र न्ही खंयसर एकवट आसा मोग आसा कश्ट एकामेकाचे समजून एकामेकाच्या कश्टांत मेतेर जातात भागीदार जातात तसल्या जाग्यांत देवाच्या भुरग्यां सांगता काम करूंक अवकाश हांगा उबे रावल्या तुमकां देव दिवं दी म्हणून आमी मागता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना जेजू जेरेमायाच्या बुकांत आवसवर 29 आनी वळी 11 तावन 14 तुवें सांगलां तें उतार हांगा उबे रावल्ल्या भुरग्यां थंय तुज्या वय तुका पातयेल्या सत मानतल्या सर भुरग्यां थंय बेगीन तें सत जावं जेजू बरो पुढार तांकां बरें जिवीत तांकां बरें काम तांकां मात न्ही तुका वळख काडल्या तुजी म्हणल्या भुरग्यां सांगता जिवचे भाग तांकां दी जेजू तांच्या सांगाता रावन तांच्या सर गरजान तूं तांकां पाव जेजू जेजूच्या नांवान तें तुमकां फावो जातलें आमेन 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 बसात या घडी हांगा जेजूक वळख काडली तुमी या घडी कोणाच्या मनांत आसा ताणी येजय तिणें येजय ताणी येजय विकीस ताणी जेजूक वळखा जाय आनी जेजूच्या पांयां तळा येवन फावो जाय म्हणून कोणा विशयांत ती कंत आसा ती उबी रावात ह्या घडी आमी मागता जेजू तांकां बेगीन हांगासर आपोवन हाडून दी बेगीन जेजूची वळख तांकां मेळोवन दी जेजूच्या मोगांत आसूंक रावूंक जिवंक चलोवंक तांकां फावो जावं दी जेजू सर भुरगीं आशेतात जेजू सगळ्यांनी तुका वळखा जाय म्हणून सगळ्यांनी तुज्या पांयां तळे जाय म्हणून सगळ्यांनी तुका महिमा दी जाय म्हणून जेजूची मनां तूं पळय ह्या सर भुरग्यांची मनां पळोवन जेजू आज कितें मागता कोणा खातीर मागतात बेगीस तें तांकां फावो जातलें म्हणून तुज्या नांवान हांव तांकां भरवसो दिता जेजू आनी बेगीन तें तूं जावंक करतलो जेजू कित्याक सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना जेजू हांगा आसले आवय बापाय तांच्या भुरग्यांनी हांगा येजय म्हणून तुजे खातीर मागतात हांगा आसले दादले तांच्या स्त्रियांनी तुजे सशी येजय म्हणून मागोवन आसात हांगा आशिल्ल्यो स्त्रियो तांच्या दादल्यांनी हांगासर येजय म्हणून मागोवन आसात हांगा आसले भाव तांच्या हेर भावांनी आनी भयण्यांनी तुजे सशी येवन पावा जावन मागोवन आसात हांगा आसलीं धाकटुलीं भुरगीं तांच्या आवय बापायनी तुजे सशी येजय म्हणून मागोवन आसात आनी हांगा आसलीं जायतीं जाणां तूं जाणां सुमिया तुज्या सेवाक म्हणटले आनी तुका वळखा जाय म्हणून तुका जाणा जावन तुज्या पांयां तळी येजय म्हणून ती राखोवन मागोवन आसा मात्र हांगा आसलें तुका ज्ञान आसलें जायतीं कोणाक तुजी वळख ना तांणी वेगीस तुज्या पांयां तळी येजय म्हणून ती खुशी व्हरता सुमिया देखून ह्या सत तुज्या भुरग्यांची खुशी जारी जावं ताणें मागलें तांकां बेगीस फावो जावं आनी तुज्या नांवान तें फावो जातलें करतलो म्हणलो भरोसो ह्या भुरग्यांक हांव दिता जेजू तांणी आशिल्लें तांकां मेळटलें जेजूच्या नांवान तें तुमकां मेळटलें आमेन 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 सकट बसात माऊनपणी ह्या घडये तुमच्यो गरजो जेजू मुखार हाडात दोळे धांपून हात जोडून जेजू कडेन मागात आनी कितें मागोवंक खुशी व्हरतात पदकांच्या बॉक्सांनी दया माया काकळूत गिन्यान समजोनी जानवाय आनी की सुटसुडाय उर्बा उमेद सुम्याची सेवा करूंक आपोवणे ह्या कोणाच्या गरजांत पावोवंक वाट कितें मागतात ह्या घडये जेजू लागीं मागा कोणा खातीर मागतात जेजू कडेन मागा खंडीत तो तुमकां दितलो जेजूक सत मानून मागा ताजेर भावार्थ भरोसो पातयेनी दवरून मागा मात्र न्ही मागलें खंडीत म्हाका जेजू दिता म्हणलो भरोसो दवर ताज्या पांयां तळा आमी दिंबी घालून हात जोडून वय जेजू तुजेर हांव पात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हज्यार आयिल्ल्या वेळार
तुझे रावपात येता जेजू मोगळा तुझे रावपात येता जेजू मोगळा तुझे रावपात येता जेजू मोगळा शांती मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे रावपात येता जेजू मोगळा तकली बघून आशीर्वाद जोडा तुमचेर तशेंच कोणा खातीर तुमी मागतात तांचेर जेजू आसत तुझ्या भुरग्यांचे तुजो आशीर्वाद घाल तशेंच तांच्या कुटुंबांत आसलेल्या सर्वांचे तुजो आशीर्वाद घाल तांच्या कुटुंबाची कोण परगांवांत आसा तांचेरय तुजो आशीर्वाद घाल कोण हांगासर येवनात येजे मनी सर भुरगीं कुशी व्हरतात तांचेरय तुजो आशीर्वाद घाल सर पिड्यास तांचेर कधी बेजारांत आसलेल्यांचेर काम नासलेल्यांचेर जिने ह्या सांगातीन सोदलेल्यांचेर शिकच्या भुरग्यांचेर आस्पत्र्यांनी अंतुळणार असलेल्या पिडेस्तांचेर कोण विधवी आसात अनाथ आसात तांचेर कोण दुबळेकान दिसपडतो ग्रास सोडून कश्ट जाता तांचेर कोणाक सारकें खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोंक ना तांचेर आनी सर फातक्यांचेर तुजे आशीर्वाद मागता सोमिया सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर आणि कोणाचो उगडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेजू पदवेदार ताचो अधिकार सर्ग संवसारांत सदा सर्वदा दर्यो गाजोता सूर्य लासता तारा राणी ताची महिमा हालेलुया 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 हालेलुया